बँड्रा भारताच्या साबार संस्कृती आणि व्यावहारिक धाग्याने विणलेले मीठमेळ नाचलेले नगर. आणि तरी या रेवडलेल्या बंधनात एक खोट नासलेलो धागो, एक धागो भारताचो जो धर्मपाताचे बंधन पार करून अपेक्षा आणि आनंद निर्माण करता. ते दोन्ही आत्मिक आणि निसर्गाच्या केंद्राचेर स्थापलेले आसा. थंय हाचेर आसा भोव मायेच्या लागसारपणान माउंट मेरीची सासणाची कृपा. म्हाका चुहड खोशी भोगता तुमकां सगल्यांक ह्या तीर्थस्थानान आमंत्रण दिवंक जाका पाचातात म्हूण बासिलिका ऑफ माउंट मॅरी बँड्रा. ही इगोर्जेक बेसिलिकाचो दर्जो फावो जाला कारण रोमांक थान तो दर्जो अर्पण केला. कारण खुबसो लोक हांगा येता आनी माय मारिया सवे देवासां ओकोंड आसलेल्यान ती तांकां स्वामी जेजू आमच्या दोनयाची पावयता. जांचो बावट ओकोंड आसा की देव तांची प्रार्थना आयकता म्हूण आनी तांकां दिसता जोर ती हांगा येत तर तांच्यान आपली भावना माय मारिया थंय उबारून येता आनी ती आपल्या वतीन आपल्या पुता सवे विनंती कोत्ता ताणें मागलेले उपकार फावो करूं. आमचो स्वर्गीचो बाप आमची जण एकल्याची काळजी घेता आनी हेरांची काळजी घेता तितली तो गरीब लोकांची काळजी घेता. देखून आमी तुका येवकार दितात आनी अपेक्षा दवरतात की तो स्थान तुका देवाशी लागीं हाडटलो आनी तुका जिवंक एक बरो मनीस कोत्तलो म्हूण. माउंट मेरीची काणी मुंबईच्या उदरगतीन मिसळ जाल्ली आसा. आतां ताका मुंबय आमी म्हणटात. मुंबईच्या पयले वास्तूक करपी जावन आसले कोली मासली मारपी. म्हजें नांव नर्मदा यशवंत चिंबयकर. हांव चिंबय रावतां. 40 वर्सां जालीं हांव आशिर्वाद घेवन वेतां. म्हाका शांती आनी खुशालकाय मेळटा.
आनी म्हज्या घरांतूय शांती वसता. 14व्या शेंकड्यान गुजरातचे सुलतान माहिमाचेर राज चलयताले आनी चलावो शेंकडो जाता म्हणसर चडशीं जुंई आनी माहीम पोर्चुगीजाच्या ताब्यांत दिल्ली आसली. तरी पूण हो काल मुंबयन क्रिस्तांवपणाच्या परंपराची निशाणी जावन आसा आनी त्याच बरोबर दोंगरायल्या तीर्थस्थानाचें मूल जावन आसा. A Lady of the Mount बेसिलिकाची इतिहास जेजुएता सवय जोडलेली आसा. सुमार 1700 वर्सां बांद्राच्या लँड अँड आशी कॅस्टेल दा आग्वादा एक ल्हानसो किलो बांदतोच त्या कॅस्टेलान आसलोल्या राखण्याची सैनीक हांची सेवा करूंक दोंगरार मातयेचे कोमतीचेर जाग्यार एक कोपेल बांदले. सुरवातेक ताका कोपेल म्हणटाले. उपरांत एक तीर्थस्थान आयज ताका बासिलिका म्हणटात. 1607 आनी 1 वर्सा इंग्लंडाच्या राजान पोर्चुगलांत केल्ल्या कासाराच्या कबलातीन मुंबय ताका देंगी दिल्ली. त्या काळार बॉम्बे म्हणटाले तें जावन आसलें एक ल्हान जुयेंचो जोमो. फाटल्या 2 शेंकड्यांनी हें शार तिके तिके एक शांत मासली मारप्याचो गांव आसलो तो एक ओरिश्ट राजधानीन रुपांतर जालो. असली विशाल रुपांतर आनी उदरगत बॉम्बेची जावंक शक्य नासली जो थोड्याशा दूरदृश्टी आसलोल्यांनी आपले मन आनी काळीज बरे उपयोगाक घालूंक फुडाकार घेवंक नासलो जाल्यार तांतलो एक बरो देखणार जावन आसलो म्हजो पूर्वज सर जमशेदजी जिजीबॉय फर्स्ट बॅरोनेट. ताचो वेव्हारांत उमेद दाखोवप आनी साहसा बद्दल जिद्दी उर्बेन वागप ताका चायनाक 5 बोंड्यो मारूंक लायल्यो. एका वेव्हार धंद्याचो असलो अभिराज्य स्थापूंक जो त्या काळार कोणेच आयकूंक नासलो. सो जमशेदजीचो धंदो वाडलो. ताणें उक्त्या मनान खेरीत आनी सामाजीक लोक कल्याणाच्या वावराचो प्रवास सुरू केलो. ह्या ताच्या उदार मनाक लागून ब्रिटीश सरकारान ताका व्हडले पद आनी पुरस्कार फावो केले. आयज ताचे ध्यायज जिवे आसा. ताणें स्थापलोल्या साबार संस्थांक आनी सुरू केल्ल्या सामाजीक वावराक लागून. 19व्या हजार वर्सांत फादर प्लासिड हेलरी हेंड्रिक्स सांत आंद्रू फिरगोजेच्या पादविगारान नॉसा सिनोरा दे मोंता जशें ह्या बासिलिकाचें पुर्विल्लें नांव आसलें ताची ताणें उक्तावणी केली. आर्किटेक्ट एस.एन. चंद्रबॉय हाणें ताची नक्षा काडलेली. हो एक इतिहासीक जागो कित्याक 400 वर्सां ह्याच जाग्यार एक इमारत उबी आसली जी माय मारयेक भेटयलेली. पेंड्राच्या सगळ्या परस उंचल्या जमनीर एके वाटेन आसोन पेंड्राचें नगर आनी दुसरे वाटेन दोर्या. आयज उबी आसा ती इमारत 100 वर्सां फाटीं सेमी गोथीक नक्षेन बांदलेले. ताची नक्षा एका खुर्साच्या रुपान आसा जाचो मुखेली भाग उदेंतेक थावन ओस्तुमतेक आसा आनी आडवो भाग उत्तर दक्षिणेक आनी ताचो फुडो दोर्या वाटेन मायेचो स्थान उदेंतीक धरून. 3 तरेचे फातर ह्या महान इमारतीच्या बांदकामांत वापरलेले आसात. काळो पुदी रंगाचो आनी सायेच्या रंगाचो ब्लास्ट फातर, मालाड फातर आनी चुकांडी. ह्या उद्देशी हे इमारतेक नुयज रंग आनी सोबिताय मेळटा. पूण ह्या खेरीत यात्रेच्या स्थानार वेगवेगळ्या धर्म आनी प्रांतांचो लोक येतात तांची याद उत्पन्न करता. एके दृश्टीन तो अदिकूच रंगीन तो एक रितसार नाचलेलो जागो जो इंडियेच्या इतिहासीचो परिवर्तन सिद्ध करता. तर मुंबय दिग्गजेन येताना वेगळेपण आसा. तर थंय आसलोले होय. देखावे म्हज्या वळखीचे ज्यो वस्तू हांव पळयतां तसल्यो युरोपीय इगोर्जेन आसात. तर आलतार धर्मीक या. रिती एक सारक्यो आसतल्यो म्हूण म्हाका खात्री आसा. पूण त्याच बरोबर रंग आनी चाल रीत त्या सुवातेर वेगळीच आसा. ती आमकां एक आकाशान दिवपी अनुभव. गॉथिक बांदकामाचो शिको उंच तेमूक आनी आर्कां आसलेल्यो नक्षो दोळे उंच उबारतात. ह्या तेंको दिवपी तोरींक पळयल्यार तुका दिसता ज्या लोकांनी ही विशाळ इमारत बांदूंक दान दिल्ल्या नांवाचे फातर इगोर्जे भितर आसा एक उंच मुखी मध्यबिंदू. ताचे सोर भोंवती एक कोर, ताचे वयर एक पोटमालो छप्पराच्या जनेलाच्या उजवाडान स्पश्ट प्रकाशीत जाल्लें दिसता. मदल्या भागान दोशी वाटेन वंतीर मायेच्या जिविताची चित्रां आसात आनी वयर बाल्कनीन देवदूत दिवे घेवन मुखेली भाग उजवाडायतात.
हे सगळे तुका वेदीचेर असलेल्या मुखेली आल्तारार पावयता. आसोन एक महान उंच बसका जाचेर माय मारिया बाळका जेजूक घेवन असलेली एक मूर्ती व्हड मानान आसा जी पुऱ्या पृथ्वीच्या लोकांक ओडून हाडटा. संवसाराचो लोक हांगा येता. जरी ह्या मुर्ती विशीं साबार काणयो आसात, आमी तुमकां हे मुर्तीची इतिहासीक बाजू दिता. मुर्ती विशीं 16व्या शेंकड्यात एक पवित्र आंकवार मारियेच्या लाकडाची पुर्तुगीज मूर्ती ह्या कॉपेलान प्रतिस्थापन केलेली. पूण 17व्या शेंकड्यात अरबी दर्यावेल्या लुटेऱ्यांनी कॉपेला धाड घालून मुर्तीचो उजो हात कातरून उडयलो. देखून शेजारच्या सांत आंद्रूय इगर्जेंतली तारवटेंची मायेची मूर्ती त्या स्थानार दवरली. ही मूर्ती 20 वर्सां त्या कॉपेलान उरली. आदली मूर्ती पोत्तून हाडल्या उपरांत एका मुर्तीकारान तो उजवा कातरलेलो हात परत बसयलो जो बालका जेजूक दोत्तालो. माउंट मेरी मुर्ती विशीं उलोवंक म्हाका व्हड खोशी भोगता, कित्याक म्हज्या बापायन ती पिंतूर केलेली जायत घडयेक 30 वर्सां फाटीं. आनी म्हाका उगडास आसा म्हज्या बापायक भिरांकूळ मायग्रेन झटके येताले आनी केन्नाय चड दूख भोगूंक तो रडटालो, एकदम चड दूख. आनी केन्नाय तो आमकां मफलर तकलेक बांद म्हणटालो आनी तो आमी ओडटाले ताका तकलेक बरें दिसोंक. आनी मागीर बिशप लॉंगिनस हाच्या काळार ताका नेमलो मुर्तेक तशें इगोर्जेक भितर आनी भायल्यान पितारूंक. आनी त्याच वेळार ताणें निर्णय घेतलो की तो मुख्य मुर्तीक पितारूंक एक पयसो घेवचो ना म्हूण. ताणें ती पितारूंक सुरवात करतोच ताका दिसलें की मारिया आनी ताचे मदें एक तरेचो वाद विवाद चलता म्हूण. तूं जाणोय खूब वर्सां जालीं ह्या मायग्रेनाच्या पिडेन हांव कश्टता म्हूण. तूं म्हजे पासत कितें पूण कोत्तेली म्हजे पासत तूं जाणोय म्हणटोच पोन्न रोंग घासून काडतोच उणो घालून 7 पावटी तिच्या पांयांचेर भावार्थान आपली तकली घासली. आनी ताणें म्हटलें हांव त्या विजमिताची वाट पळयतां. आनी ती मूर्ती पिंतारल्या उपरांत आमकां उगडास ना की ताची तकली केन्नाच फोडलेली म्हणून. बाय आवाबाय सर जमशेदजीची पोतीन जोरी तिच्या नामनेच्या घरकारा इतली लौकीक जावंक नासली, खुद एक महान वस्तोरी असली आनी ताचेच परी दोयाल. जोरी तिचे तेग पूट वाडोवन व्हड जाल्ले तरी एका चेडवाक ती आशेताली. अशें म्हणटात की सर रॉजर दी फरिया त्या काळाच्या एका नामनेच्या व्यापाराच्या धुवेन निराशे आवबायक उपदेश दिल्लो की जोरी तिणें आ लेडी ऑफ द माउंट हिच्या फुडें एक मागणें केल्यार तिका जेरूल येस मेळटलें म्हणून. आवाबायन एक सोपूत घेतलो की जोरी आशिर्वादान तिका एक धूव जल्मली तर जी 7 वर्सां पर्यंत जिवीत आसपाची, ती माउंट मेरीचो उपकार व्हडा मापान फारीक करतली म्हूण. कांय काळा उपरांत 1840 आनी 30 वर्सां आवाबायन एके धुवेक जल्म दिलो जाका तिणें फिरोजबाय नांव दिलें. जशीं वर्सां पासां जालीं आवाबाय आपणें दिल्लो सोपूत माउंट मेरीक परत दिवंक लागली. फिरोजबाय 7 वर्सांचे पिरायेचें जाय पर्यंत. 1840 वर्सां आदीं बँड्रा पावपाक ल्हान फेरी बोटींनी प्रवास करचो पडटालो भिरांकूळ नदी जी माहीम आसली ती पार करूंक. 1841 वर्सा पावसाच्या दरम्यान संकटान 15 ते 20 वडी उमतोलीन खुबशे जीव लुसकोण जावंक पावले. ह्या संकश्टाचो निरोप जेन्ना आवाबायक पावलो ती ह्या दुर्घटनेन खूब दुखी जाली की तिणें खोशी दाखयली आपणे माउंट मेरीक दिल्लो सोपूत पुरो करूंक माहीम आनी बँड्रा मदें कॉजवे बांदपाचो पुरो खर्च आपणे करून. ह्या दिनवाशी वडिलांनी आंकवार मारियेचे मुर्तेक नेटोवंक एक मोटयांचो हार कांकणां आनी कानांतली भेटयली. दर दिसा हजारांनी लोक माहीम कॉजवे पार करतात, पूण कोणाक खबर आसना की हो एक आवयचो दिनवास म्हूण माउंट मेरी थंय 1954 वर्सा मेरियन वर्साचो उत्सव मनोवपांत आयलो. आ लेडी ऑफ द माउंट हाची मुर्ती यात्रा करून मुंबयचे दर एके इगर्जेन व्हेली. हांव जफर अली
हांव लकी रेस्टॉरंटाचो एक भागीदार. म्हज्या संपलेल्या बापायन सर्गेस्त बापायन श्री अली अकबरान 9 सप्टेंबराचे 1938 वर्सा हे रेस्टॉरंट सुरू केल्ले. पयल्या दिसा जेन्ना यात्री आयले तांकां सगळे फुंकोट दिले. कोणूय तिच्या आशिर्वादाची परीक्षा घेवंक सोदता तर ताणें येवन आमकां माउंट मेरीची फेरी चलतना येवन एक विजीट ना एक भेट दिवची. माउंट मेरी आसोसोर म्हाका दिसता आशिर्वादान तिच्या लकी आसतलें. हांव एक मुसलमान आनी वद्दो हिंदू जावन तुमी जाणोत म्हजेर क्रिस्ती परिणामान जायतोच आसा. आमी अदीक करून ह्या जाग्यार जंय हांव वाडला म्हाका ताचो खुबूच मोग आसा. कित्याक म्हाका दिसता ह्या जाग्यार म्हाका एक शांत जिवीत मेवला आनी ह्या जाग्याचो एक अजापांचो पोरमोड आसा. हांव हांगा येतोच म्हाका खूब शांती मेळटा. तुमी जाणोत हांव जायते फावटी असोच येता. हांव चुकोन थकोन आनी तशें कितें जातोच हांगाची एक भोंवडी घेता आनी अकस्मात तोंडार हांसो येता. आनी हांव जाणो हो हांसो कित्याक येता तो. हांव हांगा येता कित्याक खुशाल आसा म्हणून. आनी मागीर जेन्ना हांव हिल रोड वाटेन वो लिंकिंग रोड वाटेर पासा जाता वो हांव शारांतान येता पुरें रेक्लमेशन भोंवता. हांव ही भोंवडी मारता. केन्ना हांव हांगा वयर पासून येता फकत एक नदर थंय पडून आमी ते वाटेन पूण फकत एक नदर थंय पडून आनी ते वाटेन केन रोड खाला पासा जावंक म्हाका खूब आनंद भोगता. म्हाका हो जागो चडूच आवडटा. हांव हांगा 1000 फावटी आयलां. हांव हांगा आयल्यान हांव चड संकश्ट नासतोच आनी म्हजेर वजें पडटोच. आमी तुमी जाणा म्हजे सगळे प्रश्न सुटावे कोत्ता. म्हजें मन शांत जातालें. जायतेच प्रश्न म्हजे सुटावे जाताले. तकलो वेलो भार म्हजो देंवतालो आनी हांव फकत हांगा येवन सुशेगाद जातालो. हांव थंय येवन बसतालो. म्हाका कोण पळय नासतालो. तेन्ना सकल बसतालो थंयच आसो 15-20 मिनट आनी उठोन चलत वेतालो. म्हाका उगडास ना हांवें कसली विनंती केल्ली म्हूण. पूण हांव जाणो की ती जाणो हांव कित्याक हांगा आयलो तो. ती म्हजी खुद आवय कशी त्याच परी तिचे लागीं उलयता. हांगा म्हाका शांती मेवता आनी हांव फकत हें आनी तें मागोंक हांगा येना. म्हाका कुशाळकाय मेळटा म्हूण हांव येता. हांव माउंट मेरी जायत्या फावटी येता. केन्नाच कितें मागोक म्हूण न्हय पूण फकत दिनवासनी दिवंक. आनी हांगा म्हाका शांती मेवता. 2 दिसाच्या जिवितान हांव रागा जातोच हांव मागणें कोत्ता आनी तातूंत म्हाका शांती मेवता. म्हज्या बॉसाक कॅन्सर जाला आनी हांव मायमार्या लागीं मागता ताका कुरार करूंक. 2 दिसा हांव हांगा येता तुका नमस्कार करूंक ताका बरो कर. दोतोरान सांगला ताका कॅन्सर जाला म्हूण. देखून आमी हांगा आयल्या. 18 वर्सां जालीं 17-18 वर्सां जालीं हांव संजान रावतां. म्हाका देवाचेर खूब विश्वास आसा. देवान आमकां खूब दिलां. म्हज्या पुराय कुटुंबाचो थंय विश्वास आसा. देवान आमकां खूब दिल्लें आसा. आमी देवाचे व्हड उपकारी. आमी दर एक फावट प्रार्थना करूंक इगर्जेक येता. जेन्ना आमी वस्तू घेवंक येता आमी माउंट मेरीक येवंक मागणें कोत्ता. हांगा आमकां जायती शांती आनी कुशालकाय मेळटा. खरेंच आमकां खूब कुशालकाय आनी आनंद आमकां मेळटा. माय मारियाचे कृपेन लोक बावट्टान हांगा येता. हांवूय हेंच कोत्ता आनी हांव 2 दिसा येता आनी मागणें कोत्ता. 7 वर्सां हांवें सोत मानला. म्हज्या कानान आनी हाताक पिडा आसली आनी म्हज्या पुताक आनी दुवेकूय पिडा आसली. माय मारयेन सगल्यांक बरी केली. खूब वर्सां जालीं हांवें सुपूत घेतला. म्हजी इच्छा पुरी जाली. आतां माय मारयेन तो पुरो केलो. तिका हांव दिन वाचतां. नव्या करारान खास करून एवांजेलांनी मेरी जिचो आमी खूब मोग कोत्ता तिचे विशीं आमकां कितें सांगता. हांव मेरीच्या जिविताच्या 4 म्हत्वाच्या आनी चड गरजेच्या स्वरुपां वयर उलयतां. मेरी सामान्य वस्तोरी. मेरी विंचून काडलेली वस्तोरी. मेरी दयाळपणाची वस्तोरी. मेरी बोलान बोललेली वस्तोरी. एवांजेलान मेरीचें वर्णन केलां तातूंत ती एक खेरीत व्यक्ती न्हय. लुकाचो एवांजेल आमकां तिची वळख दिता एक गांवची वस्तोरी म्हूण. नाजारेत गांवच्या नांवांच्या दादल्या थंय सोयरीक जालोली. हेर गांवची चेडवां काजार जावपाचीं आसात तांचेच परी ती काय सोयरीक केल्ली. अदीक करून जेन्ना जेजू वचोन नाजारेतच्या लोकां थंय विनंती कोत्ता ताका ती तोंडार सांगतात की तो सोडवणदार जाय नजो म्हूण. कारण ताची आवय सकयल्या दर्जेची आसली. हें सगळें
मार्कू अवेसोर 6 वेर्स 3 सगळ्या बोळान म्हणटा. थोड्याने म्हाका सांगतोच हांवें विस्वास तोडलो. म्हज्या हातांक आनी पांयांक खूब दूख आसा. तर म्हाका थोडो सुसयोग मेळलो देखून हांव हांगा आयल्या. सोपूत घेवंक येयला. हांव राजस्थानाची. म्हज्या पुताचो पांय मोडलो. हांवें जेजू क्रिस्त आनी माउंट मेरी ताय मागणें केलें. म्हज्या पुताचो पाव बरो जालो. 3 वर्सां जालीं. हांव जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास दवरतां. त्या भायर मेरी एक थेवयाची गोरकान आनी आवय असली. नाजारेचो एक कामदार जो एके ओस्तोरेचें जिवीत सकाळ ती रात पर्यंत थांबून असलेल्या कश्टांचें असलें. म्हज्यो सगळ्यो इच्छा पुरो जाल्यो. तिचो आशिर्वाद म्हज्या भुरग्यांचेर आनी घराचेर आसा. म्हजी इच्छा सदांच तिचो आशिर्वाद म्हजेर आसूंक. प्रितीच्या इश्टाणो, मेरीचें जिवीत पळयतच आमकां हांवें जाता तिचेच परी आमचें जिवीत गुपीत जावन येता म्हणून. तोरी विराचें एक सारकें तोरी आनंदान भरलेलें आनी संघर्शाचें तोरी अपेक्षा आसलोलें. हांव वाशी नवी मुंबयतान आयल्या मोतीर भेट दिवंक. हांव मुद्दम करून रजा घेवन आयल्या. हांव केरीत पोरी मोतीर आयल्या. म्हज्या नातवाच्या गोल्यांत 3 नाडी घुसपेल्ल्यो. ताची परिस्थिती गंभीर आसली. दोतोरांनी सांगलेलें ताचो जीव उरपाची खात्री ना म्हूण. पूण हांव मोतीर आयल्या आनी मोतीर हांवें 9 दीस उपास केले. आतां तो बरो आसा. हें सगळें मायेच्या कृपेन जालें. खूब आदार मेळ्ळो. ती देवाची वड अपुर्बायेची. जसो देवदूत ती ओस्तोऱ्यामध्ये सुभागी म्हूण परगोडटा, जशी एलिझाबेथ तिका वाकाणटा. लूक अवेसोर 1 वेर्स 40-2. आयकात एवांजलान मेरी स्वता विशें कितें म्हणटा ती. आयच्या दिसा थावन सगल्यो पिणका म्हाका सुभागी म्हणटल्यो. तांतल्या लाखां मदली आमी जाणी तिका सुभागी म्हणून पाचारल्या. देवान मारयेक विंचून काडलेली. पूण तो फकत पयलो भाग हे काणयेचो. मेरीन देवाच्या ह्या आपोवण्यांक वय म्हटलें. त्यो आमंत्रण दिता, पूण तो रावता आमच्या उदार पोर्तिपालाक. मेरीचो उदार पोर्तिपोल देवाक तिच्या कळोवणेन दाखोल जाता. लुकाच्या एवांजलान ताचें वर्णन केलां. स्पश्टपणे जबाब विचारतच मेरी म्हणटा, ही आसा चाकोर देवाची, जावं दी म्हजें सोवें तुज्या उतरा प्रमाणे. तिचो होयकार मनशा कुळाच्या होयकाराची प्रतिनिधी. देवाची उदार देणगी जेजूक स्विकारूंक. 5 वेर मायाचे 2,001 वर्सां तो दीस सोनवार आसलो. सोदा पोरी हांव तिच्या पांयाशी मागणें करी. अकस्मात ती म्हाका सांगता, गरज आसा हांवें मॅमोग्राफी करूंक. कोणूय हांगा येतात ताका माय मेरी कशी उदार मनान पावता तेंच कळना आनी निरासपणान कोणाकूय बुजवण मेवता. पातोक आदात तो तुका बोगसणें मेवता आनी जिवितान प्रश्नाचो फुडो करून पावतत तुका धीर मेवता. म्हाका धोको बसलो तो तुज्यान चिंतीनेचो. जेन्ना दोतोराक तिपको सोडून काडलो तिणें प्रोतू केलो तो सांपडोवंक. जायत्या वेळान आमी आनीकय परिक्षा घेतोस दुसऱ्या दिसा तिका घातकी तिपको सांपडलो. पूण परत हांगा माय मारयेन म्हज्या आदाराक ती पावली. चिस्तूच 3 दीस म्हजी सर्जरी जावच्या आदीं एक ल्हान भुरगो म्हजे पासत मागणें कोत्तालो आनी तो म्हजेशी एक निरोप घेवन आयलो. ताणें म्हटलें, आंटी जोन, हांवें तुका एक निरोप हाडला आनी तो निरोप आसलो, हांवें तुका सारकें कुरार केलां. म्हाका तुजें जिवीत जाय. ताणें म्हटलें, आंटी जोन, म्हाका तो निरोप सजमना. कारण अशें दिसता की 2 भाग ह्या निरोपाचे विरोध आसात. कित्याक जेन्ना त्यो म्हणटा ताका तुजें जिवीत जाय, हांवें चिंतलें तूं जिवी उरची नाय म्हूण. हें म्हाका थावें जालें कित्याक सुमार 5 वर्सां आदीं देवान म्हाका कोलीत केलें व्हडा फायद्याची नोकरी सोडून दिवंक. आनी म्हाका एर इंडियान व्हड जुट्टीर हांव आसलीं आनी हांव म्हजे नोकरेन म्हज्या फुडारान आनी तातूंत सुविधायो मेवतात तांकां चिटकून आसलीं. एक पाद्री जावन हांवें प्रयत्न केला ओडचोनी सांपडलेल्या लोकांक आदार दिवंक. तांच्या आत्मीक जिवितान ह्या सुवातेचो हांवें भरपूर उपयोग केला माय मारियाची वळख दिवंक. तर म्हाका थावें जालें हांव सारकी बरी जाता म्हूण
पूण एका आत्तीचेर तें आसा आनी हांव सर्जरीक बेगीनच आदीं एक दीस माय मार्गेशी वचोन हांवें भास दिली की सर्जरी जाल्या उपरांत हांव बरी जातच हांव परत ते नोकरेक हांव वेचीना म्हूण परत वेचीना. आयज हांवें म्हज्या जिवीक देवाक पुरायेन अर्पण केलां. हांव देवाचें उतर शिकयतां, हांव तरणाट्यांक शिकयतां आनी म्हजो अनुभव हांव उक्तापो कोत्तां लोकांक देवाशी लागीं हाडूंक. सगळ्याकीन चड माय मर्येचो वाड विवाद खास आपल्या पुता जेजू सोवे जाका तिणेन आपलो गुरू म्हूण मानला हेंच तिचें जिवितान व्हड वजापाचें. तिणेन प्रयत्न केलो तो शिकयता तें समजोंक तिणेन ताचो पाटलो केलो आनी हो एक नमुनो सगळ्यांच्यान कोरी येता. आमी मेरीचे उपकारी कित्याक तिचे वरवीं जेजू आमकां आयलो. ती फांतोड जी योका दिता सूर्या जेजू. त्या वेळार गलिलिया काना गांवांत एक लग्नाचो दोबाजो आसलो आनी जेजूची आवय थंय आसली. तेन्ना सोरो उणो जायत वेता तिच्या नदरेक तो येवन ती रोखडीच तोजवीत कोत्ता कसलो पूण उपाय घेवन ती परिस्थिती सुदारूंक हें ती आपल्या गुपीत अवस्थ जाय नासलेले तोरेन कोत्ता. तुमी जाणत आमची दृश्टी मोठवी म्हूण माय मारयेची दृश्टी लांब आनी रुंद आसा. हे स्वात बदल म्हजे इतिहास भुरगेपणांतल्यान हांव शिवाजी पार्क प्रायरी खेळटालो. हांव महिम कॉलेजीचेर येवन वेतालो. वयर दोंगरार म्हाका ती इगरोज दिसती पडटाली. म्हज्या काळजान इच्छा उत्पन्न जाली ह्या इगोजेक भेट दिवंक. ती म्हाका आपले थंय ओडटाली. सुमार 2010 वर्सा सगळें सारकें आसलें तेन्ना म्हाका एक ल्हानशी पुय आयली. पुय कशी जाची सर्जरी करची पडली. म्हणटच नेमा प्रमाणे हांवें सर्जरी आदीं करपाचे एक्सरे आनी रक्ताचे टेस्ट केले. अदीक करून सर्जरीक भिरावणी लावचे आसल्यार कोत्तात तसले. म्हाका रेडिओलॉजिस्टान आपोवंक धाडलो आनी खूब उचामोल जाल्लो. तर तो कित्याक उचामोल जाल्लो ताका म्हज्या हड्ड्यांत एक व्हडलो तुमोर मेवलो आनी हड्ड्याचो एक्सरे पळोवन तो कॅन्सर जायत म्हूण दुबाव पडलो. म्हजी मावशीची अंतीम परिस्थिती आसली. तिका जिवंक फकत कांय वरां दिल्ली आसली. ती दक्षिण मुंबय हॉस्पिटलाच्या लौकीक सर्जनाची घरकान्न जावन आसा. तिचो कुटुंब निराशी जाल्लो. तिका 3 भुरगीं आसात आनी तिच्या शेवटाच्या थोड्या वरांक तिच्या घोवाक खेरीत परवानगी दिल्ली ICUन रावंक आनी थंय ती जीवन आसलेल्या पोरी आसा. बऱ्या नशिबान 2001 वर्सा म्हाका संदी मेवली. त्या वेळार म्हज्या बापायची परिस्थिती गंभीर आसली. ताका लागशिल्ल्या होली फॅमिली हॉस्पिटलान घातलो. ताच्या पॅनक्रियाजाचेर वायट परिणाम जालो आनी तो 10 दीस ICUन आसलो. तुम्ही जाणा आसतल्यात 4-5 दीस रिपोर्टाची वाट पळयत आसतोच, हुस्को करीत आसतोच. तूं तुजे लागीं घडटा पळय तें कोत्ता, अपेक्षा दवरता आनी पवित मध्यस्थीक मागणें कोत्ता. जायते फावटी म्हाका चड कठीण केसी असतात आनी तातूंत वेच्या आदीं हांव सदांच प्रयत्न करता मुंतीर वचोन एक ल्हान प्रार्थना म्हणून. म्हाका दिसता मुंटीचें थंड आनी शांत वातावरण म्हाका शांती आनी सुसेग दिता आनी घडयेक कशे परी म्हजे सर्जरीन म्हाका आदार मेवता. हांव बारी बासिलिका मोंतीक आनी आमचे मायेक म्हज्या बायलेच्या भावार्थान तिका आमचे वतीन दवरल्या म्हणून हांवें सांगेचें तिच्या वांगडा बासिलिका वचोंक सुरू केलें. आनी एका सांगेच्या वेळार म्हाका अशें दिसलें बासिलिकेचे ऑरित्री मुखार वचूंक. ऑरित्रीन हांव प्रार्थना करतना म्हाका एक निरोप मेवलो. वो दुसऱ्या उतरांनी निरोपान अशें सांगलें. वो दुसऱ्या उतरांनी कांय वर्सां फाटीं असलीच गोत म्हज्या बापाय सवय जाल्ली आनी जायत्या वर्सां फाटीं ताका एक नव्या जिविताची संदी दिली. दुसऱ्या दिसा परत बेजिलिकांत गेलो आनी हांव खरेंच हांव सोत मानतां आमची माय आमचे वतीन उलोवंक बऱ्यांतली बरी म्हणून. हांवें माय मारकेशी धांव मारली. म्हज्यान चिंतीन येसो जालें की ह्या भुरग्यांक तांची आवय उण्णी जातेली म्हूण. पोलें हांव ताच्या बरोबर खेळ्ळ्यां, ताच्या वांगडा हांवें जायते जेवल्यान. म्हज्या मावशेन म्हाका उपदेश दिलो. ती थंय म्हजे पासत गेल्ली आनी हांव प्रार्थना करतना हांव चिंतूच हांव व्हडल्यान हक्कान मागूंक लागली. तुज्यान ह्या भुरग्याच्या आवयक तांचे सोयशिल्ले व्हरोन येसो. तुज्यान व्हरोन येसाचो फुडो करूंक तांकां बोल ना. ती आमकां शिकयता दुसऱ्यांच्या गरजां सोवें जागृत जावंक. ती मुखार आमकां शिकयता
की आमचे परिस्थितीचो एक भाग जेजूची वर्चाक जावन आसा म्हूण. एका वेळार आमच्या मनशांनी फकत तितलेंच करूं येता, मागणें करूंक आनी परिस्थिती देवाच्या हातांत सोडूंक. आणि हे काणयेचे सत्य हे रिपोर्ट मेवतोच तो सारको स्पश्ट आसलो. पूण हो अनुभव कुशीन दवरून म्हाका दिसता म्हजो भावार्थ आनी जेजू सोबे म्हजो बांदपास अदीक मजबूत जाल्लो आसा. म्हज्या काळार म्हज्या जिविताक सोर करूंक जाता तसलो. पहिल्याच दिसा जेन्ना आमी ताका हॉस्पिटलान हाडलो, हांवें पयलेच फावट माउंट मॅरीक इगोर्जेक भेट दिली. थंय हांवें वाती पेटयल्यो. त्या दिसा थान बऱ्यो वायट पावल्यान जी हांवें मारल्यान तातूंत माउंट मॅरीचो भाग आसा. ती म्हज्या पासत सदांच हाजीर आसा आनी जी शांती म्हाका मेवता हांवें तिका मागणें करतत म्हज्या जिवितान केन्नाच अनुभवूंक ना. तर तूं जाणय, म्हाका दिसता म्हज्या जिवितान ती बऱ्यांतली बरी सुवात म्हजेर प्रभाव हाडूंक. आनी त्या उपरांत जायतेच फावटी हांव कांयच मागोंक येवंक ना, पूण हांगा आयलां थोडो शांतीन वेळ सारूंक. माउंट मॅरी म्हज्या जिवितान चड म्हत्वाची, ती सदांच म्हज्या काळजान आसता. आनी जेन्ना हांव भियोन कामतां, हांव तिच्या तोंडाचो उगडास कोत्तां आनी भिरांत नोपयत जाता. दुसऱ्या सकाळी 7 वरांचेर म्हाका टेलिफोन येता. ती आपल्या खाटाशी आपलो घोव जो बसून आसलो ताका म्हणटा आनी म्हणटा, डार्लिंग, म्हाका एक कप चाव मेवत. दोतोरांनी सांगलेले ती जिवी उरची ना म्हूण. मुंबयच्या बऱ्यांतले बऱ्यो दोतोरांनी. भायर फामील एकठांय जालेली आनी ती 9 वरांचेर टोस्ट खाताली. म्हज्या नानींक आनीक कितें म्हणूं येता. जिविताचे सुरवातेक तिणें एके अस्तोरेचें दूख अणभवलोलें. चिका आपल्या घोवाक आपल्या गोरबेसपणाचो प्रश्न सुटावो करूंक आगोड लागलेले. जेन्ना त्या काळायल्यो सामाजीक रिती आयच्या रिती परस वेगळ्यो आसल्यो. तिणें वेबिचार केला म्हूण तिका फातरावन जिवेशी मारपाचें. आमी मेरीक कालवार खुर्साच्या मुळान देखता. आपल्या खुर्सार मोत्तेल्या पुता पासत कांयच करूंक जायनासतना आमी नियाळटात एक आवय कॅन्सरान आपले भुरगे मोत्ता ताच्या खाटीशी आसलेली. आमी नियाळटात कितल्योश्यो आवयो आपल्या प्रितीच्यांचें दूख उणें करूंक कांयच करूंक जायना तें. आमच्या गांवांत एक वादोल मोड जालें. थांबून आसतना पावस पडलो. आमी देवाक मागणें केलें आनी माउंट मॅरीच्या पांयां पडलीं आमकां साल्वार करूंक. देखून आमी हांगा आयल्या मागणें करूंक. त्या पासत आमी जिवी आसात. आमी दिनवासनी दिवच्याक आयल्या. दोनयान आमचेर खूब आशिर्वाद घातलेले आसात. आमी जिवी आसात त्या आशिर्वादांक लागून. तिची शेवटाची उतरां कितें? आमकां ती कानाच्या लग्नाच्या वसऱ्यान मेळटात. जेन्ना ती चाकरांक सांगता, तोच तुमकां सांगता तितलें करात. जुवांव आवेसो 2:5 ही तिची एवांजेलान बरयलोली निमाणी उतरां. तर आमी माय मारियाशी लागीं आसल्यार जेरूल आमी आनीक जेजूचे लागसारपण भोगतेल्या. तिचो शेवटाचो निरोप आमकां. ती आमचो हात धरून जेजूशी वतना तो तुमकां सांगता तितलें करात. तोनूय फकत म्हज्या कुडीचो एक भाग. तो एक खरो भाग. ताणें जिवंक कारण दिलां. तो आतां जाला, जेजू आतां जाला म्हजो सदांचो सांगाती. आमचो हेतू ह्या जाग्यार सगल्यांक येवकार दिवंक. तशेंच आमी येवचितात एक प्रदर्शनाची इमारत बांदूंक. आसोन तेर्साचे 20 मिस्तेर. त्या विदेशी आमी माय मारयेची जिवीत दितेल्या तिचें जिवीत जेजूची माय कशी आनी आमी अपेक्षा दवरता त्या वरवीं जेजूची अदीक बरी ओळख जातली म्हूण. आनी खरो आनंद, खरी शांती आनी खुशालकाय ती प्राप्त करूंक पावतली म्हूण. आनी ती दादोशी जातली. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, पवित्र अंकवार मायेन तुज्या पुताक क्रिस्ताक आमच्या दोनयांक जलोम दिवन आमचो सोडवणेचो दीस उदेलो. ताणें आमकां आदल्या शिरापांतले निवारले आनी आमकां सुभागी केले. तिच्या जल्माचो आमी उत्सव मनयतना आनी तिच्या थंय थांबोन आसतना मागण्यांत भाग घेवन आमी तुजे थंय प्रार्थना दुयेंतीक बरें करूंक, तुकेस्तांक बुजवण दिवंक, पातक्यांक बोगसोणें
आनी आमची खेरीत विनंती आमकां फावो करूंक तुवें आंकवार मारयेक व्हड वस्तू करूंक उपकार केलो आनी तिची कूड आनी आत्मो स्वर्गाचे मोहिमेक पावयलो. तुज्या भुरग्यांची काळजां क्रिस्ताचे मोहिमेच्या अपेक्षेन भर. आमेन. मोठ सायबिणी आमचे पासत माग. Hail, Holy Queen enthroned above, O Maria. Hail, Mother of Mercy and of Love, O Maria. Heaven and earth resound the hymn, Salve Regina. Love.